भिंत तुम्ही पळयल्या ही म्हाका कोण तरी सांगता ही 10-15 फावटी तरी खंय ही मोडोन मोडोन लोकांची खंय बांदून दिल्या. पळयलें न्हू तुमी ही भिंत परत परत कितें जाता हेवटेनसून हो सरळ जो मार्ग आसा सकयल देंवती गेल्या बरोबर तो सरळ असो हेका बसोन हांगा हें मोडोन भितर अशें वयता कळ्ळें तुका. आनी हेका लागून कितले तरी फावटी 10-12 फावटी तरी हो खंय कंपाउंड बांदून बांदून तो दिल्लो आसा. दुसरी गजाल एक आसा आतां हो जर प्रोजेक्ट हांगा करता जाय जाल्यार तुमी पळया करूंक जाता. हे हो ते वयरसून न्ही वयरसून असो डायवर्ट तो त्या तशें करून न्हू भितरल्यानसून ही देंवती स्टेट आसा ताका लागून ती तशी क्रॉस करून व्हरपाक जाता अशेंय दिसता. ते क्रॉस करून व्हरोन सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार लोकांचे सेफ्टीक लागून पळोवपाचें कोणाक तरी भायल्यांक प्रोजेक्ट करपाक दिवपाचें आनी लोकांचें जे हें करपाचें. जाल्यार फाल्यां जर हो प्रोजेक्ट जालो हांगासर जाल्यार कितें जातलें खबर आसा तुमकां की कोणाक हांगासर ही वाट तशीच्या तशी उरली. आतां इतले लोक एक्सिडेंट जावन मरता कितें जावन मरता जाल्यार मातशें जर ते भितरल्यान जर डायवर्ट जालो उतर आसा ती वयर तो भितरल्यान जर डायवर्ट जालो मातसो भितरल्यान तरी मातसो जर क्रॉस जालो जाल्यार तें बरें जातलें अशें दिसता आमकां. हे हांगासर तुमी पळया हे लोकांचे परत परत कंपाउंड मोडप आनी हो रस्तो इतलो डेंजर आसा इतलो लोक हो डेंजर जाता आमकां. आनी ही वाट लोकांची न्हू शॉर्टकट आसल्या कारणान जायते लोक ह्या रोडांसून येता वयता. आमची विनंती आसा सरपंच पंचाक हें सगळें वेवस्थीत आसा. आनी तुमकां खबर आसा हो शिवोलेसून म्हापसा वचपाचो रोड सरळ तुमकां सांगता शॉर्टकट लोक हांगासून जायते लोक येता वता आनी हांगा हो खंय प्रोजेक्ट येवपाचो आहा. जायते लोकांचें आमकां अशें म्हणणें आसा की ह्या हांगासर हो प्रोजेक्ट करता बरोबर आसा. कित्याक हांगा कितें जालां खबर आसा ही देंवती जाल्या कारणान लोक केन्ना केन्ना ब्रेक जावं आनी कितें जाता देंवतेर आनी अशें करून न्ही घसकरून न्ही सारकी डायरेक्ट न्ही लोकांचे कंपाउंडा भितर हे अशें कंपाउंड आसा ते कंपाउंड हे जाता मार बसता. कितले फावटी तरी हांगा कंपाउंड हे मोडलेले आहा. हे पळयलां तुमी शिवोलेच्या ह्या मदल्या रोडार म्हापसा हे आमचो कचरो डंप करपाचे हे जाग्यार आतां तुमकां आमी दाखयला व्हिडिओ ते सकयल देंवते कोणाक तरी हॉटेल काय कितें बांदपाक पत्रे लायल्ले आसा थंय कितले एक्सिडेंट जाता. आतां हांगासून हेवी गाडयो वयच्यो न्हू टेम्पो बिम्पो वयचे न्हू ट्रक बी वयचे न्हू म्हणून हे रेल्वे कडेन ज्या रितीनी हे घालता न्हू पांये घालता न्हू तशें हांगासर हें घालून दवरलें. सरकार कितें आसा न्ही आपलो मनीस तो खंयचो जावं भायल्या लोकांक सामकें जीव रान तान एक करून न्हू हे असले सगळे काम करता. तुमी पळयलें न्ही हेच जर गोंयकार थंयसर कितें घालूंक सोदता जाय जाल्यार ताका 10 फावटी कोणाक तरी हें करून हें दवरतलें. आनी आतां पळय कश्यो हांगासर गाडयो येतात तुमी जाणा हे अशें हांगासर पाबंदी घातल्या कारणान तरी सुद्दां गाडयो काय येवपाचें हें जायना. इतलीं वर्सां सरकाराक दिसूंक ना की हेका आमी अशें कितें घालचें आनी ती वेवस्था करची. तुमकां खबर आहा ती समोरचें जें घर आसा त्या घरान कितले फावटी तरी गाडी तेंचो कंपाउंड मोडोन मोडोन गाडी भितर गेल्ली आसा. आनी आतां सरकाराक ही बुद्द सुचली की हें सगळें असलें आहा तें घालपाचें कित्याक तो दिल्लीवालो कोण तो जागो घेतला पळय ताका बॅकींग करपाक कित्याक दादीचो बटवा शेवटी हे अशेंच करून न्हू हे सरकार भायल्या लोकांकूच सपोर्ट करपाचे. हे भायल्या लोकांच्या कुस्तार जगता तशें कशें दिसता. खुर्ची बी आहा ती हेंच्यांनी ती खुर्ची सकट भायल्या गांवांत वयचें गोंयान आनी रावचें न्हू हेंच्यांनी. तुमकां आमी आतां तो व्हिडिओ दाखयला न्हू तुमकां खबर आसा म्हापशासून शिवोले वचपाची ती देंवती पळय आसा मारुती देवळा फाटसून लोक वयतात आनी मागीर ती शिवोलेक वयता देंवती सकयल देंवती शिवोले कडेन तेवटेन वयताना न्हू ते देंवतीक तुमी पळयला इतलें तुमकां सांगता डेंजर आसा पूण लोक तरी सुद्दां त्या देंवतेनूच येता कित्याक तर ते शॉर्टकट रोड म्हणून हरशीं दुसऱ्या मार्गानसून थंय वचपाक जाता पूण लोक ना. आतां तुमी पळयला तुमकां आमी दाखयला की कोण तरी त्या देंवते आतां थंय बिल्डींग बांदतलो खंय आनी कितें तरी आपले कितें उद्योग करतलो खंय
आणि तो उद्योग करपी कोण दिल्लीवाल्याक दिला खंय आणि तुमकां आमी समोरचें घर जें दाखयलां त्या घराच्या कंपाउंडाचेर कितले फावटी तरी देवतेर ती गाडी एकदम फास्ट वचोन ते हेका म्हणजे तो कंपाउंड तेंचो मोडलेलो आसा काय न्हू म्हटल्यार कितले तरी फावटी आमी पळयल्लो आसा की तो कंपाउंड देवटेर आसल्या कारणान गाडी सरळ तेंच्या कंपाउंडार आतां तेंचें घर फाटल्यान आसा ती वेगळी गजाल तुमी व्हिडियोन सगळे पळयतात आनी अशें करून न्ही त्या देवतेर आतां दिल्लीवाल्याक तो देवतेच्या लेफ्ट सायडीक तो जागो दिला आनी ताका खंय थंयसर कितें तरी बांदपाक दिता आनी बांदपाक दिवन गोंयचे सगळे रानां शेतां बितां आमची घरां दारां सगळीं मोडपाचेच ह्या लोकांनी केल्लें आसा मायकल लोबाची बायल पळय आसा ती सगळी न्ही शिवोलीन कितें पळय आसा फक्त 141 फॉर्म तिका व्हरोन दिल्या पुरो सगळे ती आपले नाटकां करून ती प्रॉपर्टी खंय खाता खंय विकता कितें करता तिका कांय खबर ना तिका गोंयचें खंय पडलां तर तिका गोंयचें पडोंक ना ती आसा तिका स्वताक लागून खरें म्हणलें जाल्यार ते देवते आनी कोणाक कितेंच बांदूंक दिवचें न्हू तुमी पळयल्या समोरचे घराक कितले डेंजर आहा ते सबंद घरा एक नेटा बरोबर ब्रेक लागना जायत घरान गाडी घुसपाक शकता आनी अशें करून लोकांची हानी जावपाक शकता सरकारान हेजेर वेळीच विचार करचो आनी कितें ते निर्णय घेवचो देव बरें करूं.